कोलवाची पोंय प्रदूषित जाल्या, उदकाचेर काळे थर येयल्यात अशी न्यूज प्रायम टीव्हीन दाखयल्या उपरांत एकूच बोवाळ जालो. WRD, सिवेज विभाग आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळान इन्स्पेक्शन केलें. कोलवा पंचायतीन फुडाकार घेवन हे इन्स्पेक्शन घडोवन हाडलें. पोंय प्रदूषित जाल्या. वाठारांतल्या कांय आस्थापनांतल्यान बुरशें उदक पोंयत सोडलां. तेका लागून हें उदक बुरशें म्हेळें जालां आसुये असो दुबाव वक्तायला. नेमको कोण सिवेज उदक सोडटा तें सोदून काडून कारवाय करतले खंय. सिवेज कनेक्शना खातीर 15 दिसांची मुजत दिली अशें थळाव्या सरपंचान सांगलें. इन्स्पेक्शन आहलोलें विथ WRD, हेल्थ आनी पोल्युशन बोर्ड आनी सुरेजा बारा ग्रीका लागून जायते कंप्लेन येयले की ग्रीक आमगेले दटी आसता सगळे कोण म्हणजे लायक हॉटेल जो एस्टॅब्लिशमेंट आहाय ते आपल्यागे स्वेज सोटाय म्हूण, पूण आमकां आजून कोण सोटा ते आमकां आजून रूट कॉज मेळना. तेका लागून ते सगळे आज इन्स्पेक्शन आहलोलें. ओके. आनी कितें कितें आतां तुमी स्टेप घेतला पंचायतीन असो? पंचायतीन तांकां पोल्युशन बोर्डा WRD आमी लेटर केलोले. सो एलॉंग विथ देम आतां जे इन्स्पेक्शन आहलोलें सो ते आपल्यागे वॉटर टेस्टिंग बी वयले तेमी कारण सो तेंगे रिपोर्ट कितें केलो तो आमी पंचायती धाडले आनी आमी सुरेजा बारा सगळे हॉटेलर आपयन मिटींग घेयलोली लास्ट मंथ इन मार्च. सो आमी तांकां एक टायम दिलोलो 15 मे टील 15 मे कोण पळय घेयलो नाय तेमी स्वेज कनेक्शन घेचनो. पूण यात्रेकान सुरेज सोडटाय शुअर आसा? चेक केले तुमी पंचायतीन अशें चेक केल्ले? पंचायतीन चेक केला 2-3 पाड्या मेळ्ळे बट आमकां कोण सोडटा अजून कांय मेळना. पूण हे ग्रीक पॉल्यूट जाता? होय होय ग्रीक पॉल्यूट जाता. फुडलें एक्शन आतां कितें आहा तुमचें? आता फुल एक्शन आता एज पर दॅट WRD आनी पोल्युशन बोर्ड आनी सुईच्या रिपोर्ट प्रमाणे फुडें स्टेप घेतली. सो ते इन्स्पेक्शन आयिल्ले क्रिकाचें सोल्युशन कशें कितें करपाचें तें. सो आमी तांकां सांगलां कॉपरेट करून ब्लेम घेवं नाका कोणाचेर राणे केलें ना कांय केलें तें. सो कॉपरेट करून हाजें सोल्युशन काडात कित्याक आमचो गांव कसो निवळ आसपाक जाय दॅट इज इम्पॉर्टंट. खंयच्या डिपार्टमेंटाचें नांव पिड्ड्यार जायना जावं गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार जायना. स्पेशली कोलवा पिड्ड्यार मरे इतली बरी न्ही तें आमचें नांव गांवचें पिड्ड्यार जाता. इट्स व्हेरी बॅड. आनी तांकां सांगलां हांवें 15 मे पर्यंत तरी कॉमर्शियल कनेक्शन्स आसा ती सगळीं घेवपाक लाय तांकां. ट्राय करा आनी अवेरनस करा कोणें घेवना जाल्यार. आनी ऑलरेडी कोणें घेतल्या ती पंचायतीक ताणें सांगलां लिस्ट दिता म्हणून. कोणें घेतल्या ती कन्फर्म आनी कोण उरल्या पळय ती मागीर आमी लिस्ट करून सरपंचान सांगलां तांकां लेटर धाडून तांकां पर्सनली कन्विन्स करून कनेक्शन घेवपाक लायतले स्पेशली कॉमर्शियलाक. आनी मागीर कळटलें न्ही मागीर कितें सिट्युएशन आसा तें एकदां कनेक्शन घेतलें म्हणटकीर. ओके दॅट इज द थिंग. विथ अदर कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां आनी आमचे रिपोर्ट आमी प्रोसेस करतले आनी मुखारलें कितें एक्शन घेवपाक जाय तें एज पर आमचे एक्टा प्रमाणे आमी घेतले. सॅम्पल बी कितें कलेक्ट? सॅम्पल कलेक्शन केलां आमी. आयज खंय खंय कितें कितें करतले तुमी आनी खंय खंयच्या प्लेसीचेर वचपाचें आसा? आनी 2-3 आमचे लोकेशन्स आसात ते आमी इन्स्पेक्शन करतले विदीन कोलवा हें आसा. ओके.